आयज आमी हांगासर माशेलार आसा ह्या देवकृष्ण पिसोरवणाक आनी शांतादुर्गा कुंभारजुळेकर ह्या तिनूय देवळांनी ही जात्रेचे सिमिलर आसा. ही जात्रा तिनूय देवळांनी हांगासर भरता आनी हांगा अयस पयसले सगळो लोक हांगासर जात्रेक येता आनी भरगच अशी जात्रा आयज आनी मागीर आनी 5 दीस अशी 6 दीस ही जात्रा चलता. खरें म्हणल्यार ही जात्रा चड करून फामाद म्हटल्यार हांगासरले हे जे आतां तुमी पळयता हांगासर हे मारवत आसा ताका लागून हांगासर खूब लोक येता. पयलींच्या काळान आमचे लोक शेतार वयताले आनी ते शेत भाताक लागून मळपाक लागून भात सुकत घालपाक लागून भात दवरुपाक लागून कण्णे मागीर आतरपटे फाटले बिटले सगळे घेताले. आतां शेतां लोकांची कमी जाल्ल्या कारणान तरी आसतना हांगा मातशी रहदारी कमी आसता पण तरी आसतना ही परंपरा खूब वर्सां पासून चालू आसा आनी अजून पर्यंत लोक हांगा मारवत घेवपाक लोक गर्दी करता. तशेंच मिरसांगेचे रोंपे मागीर आनी भाजयेचे तरेतरेचे रोंपे सगळे हांगासर येता विकपाक आनी मुद्दाम लोक याद दिन पुनवेक हांगासर रावता की हे हांगासर येतले आनी आमी रोंपे व्हरतले आनी रोयतले म्हणून. हांव सुद्दां सद्या हांगासर तेंच व्हरपाक गेल्लो नाजाल्यार बाकीची फेरी सगळी रस्त्याचेर आसा पूण ही ग्रावंडार हांगासर फक्त तांकां लागून हांगासर स्पेशल भरलेली आसता आनी बरे तरेन ही जात्रा वेवस्थीत जाता आनी सगळ्या लोकांक हांगासर देवदर्शन घेवपाकूय बरें मेळटा. दिसभर लोक आयज सकाळच्यान लायनी लागल्या देवळांत आयज रातभर भोंवतले लोक तशेंच मागीर उरलेले 5 दीस हांगासर भरपूर फेरी आसता तेन्ना लोक सगळे दीस येवन मजा घेता आनी मारवताचे पळयतात तुमी सगळे मारवत आसा तेंच्यांनी आपली परंपरा आजून पर्यंत जपलेली आसा. देव बरें करूं. पळयत जाल्यार आतां तूं पळयत जाल्यार हांगासर जे हें आसा पळय पाटले बिटले आसा ते अजून पर्यंत लोकां खातीर यूज जातात. यूज जाता म्हणजे इन द सेन्स कशें आसा लोकांनी जरी शेतां कमी केली जाल्यार काजूचे मळे आसता सुपाऱ्यो आनी एका जाग्यार सगळ्याक यूज जाता पाटले. आतां फाल्यां सगळ्या फुडल्या म्हयन्यान लग्न आसतलीं लोक लग्नाकूय हांगासर कितें कितें खरेदी करता म्हणजे तांकां लग्नाक बी जें कितें जाय आसता तें लग्नाचें सगळें सामान बी घेता हांगासर आनी घेवन दवरता. म्हणून पाटल्यांक हांगासर खूब डिमांड आसता म्हणजे सगळ्या हांगासर पाटले आसता. पयलीं सारके कण्णे बिण्णे आतां ना तेन्ना त्या टायमार कण्णे बिण्णे खूब आसताले हात्रे आसताले भात सुकाक बी घालपाक. पाहिलं तर नमस्कार. आज आमच्या माशेलान मालिनी पौर्णिमा ही वर्साची जात्रा मोठ्या दबाज्यान हांगा साजरी केली वता. तातूंत आमचे माशेलांतली आमची जी देवळां आसा त्या देवळांनी वेगळ्यो वेगळ्यो देवळाक सजयल्ले वता. आतां ह्या देवळाची प्रत्येक माली पौर्णिमेची स्पेशलिटी कितें तर जे आमचे गांवच्या वाठारांत जे आमचे बारीक शेतकरी लोक आसा ते भाजी हांगसर हाडटात. तातूंत मागीर आमचे मातयेचे आयदनां करपी जे आसा ते हांगसर आसता आनी अशें 4-5 देवळांनी एकठांय मेळून ही मालिनी पौर्णिमा मोठ्या दबाज्यान साजरी केली वता. सांगपाक उमेद जाता हांव आमच्या शांतादुर्गा कुंभारजुळेकर देवस्थानचो एटर्नी आनी अंदूच्या वर्सा प्रचंड अशी गर्दी पळोवपाक मेळटा. मालिनी पौर्णिमेच्या हे जात्रेक आमच्या
प्रत्येक गोंयभरचे लोक मुद्दाम हांगसर भेट दितात कारण ही सासायत तशी आसा कारण ह्या देवीची ही आमच्या शांतादुर्गा कुंभार जुळेकरीन म्हणा देवकी कृष्ण म्हणा हांची एक सासायत तशी आसा आनी जी दर वर्सा जे लोक येवपी आसा ते केन्नाच ही जात्रा चुकयना अशा पद्दतीची मालिनी पौर्णिमा मोठ्या दबाज्यान तुम्ही पळयता हांगसर खाज्याची दुकानां चणेकार बाकीचे प्रत्येक विक्रेते आपले दुकानां लायिल्ले आसा आनी मोठ्या प्रमाणात ताका लोकांचो प्रतिसाद मेळटा